आम्ही केला हे 4 दिसां खातीरच त्यामुळे हे फावटी बेनिफीट हो 4 दिसांचो किंवा तांचे प्रिपरेशन एक पहिले जे 15-22 दीस चलतले तितले करचे ताच्या नंतर कितें करप हे ठरवया मरे पूण जे फोडून असली पळय मोकळी जागा असली हे मळ आसा हांव मुद्दम हांगा पावूंक नासलो हांव भायल्या लोकांनी विरोध करता अशें करतलो तशें करतले म्हणटा त्या एक्वायर करतना ते विरोध करपा लोक येयले पळय न्हू ते खंय आशिल्ले एक्वायर करतना ते खंय आशिल्ले म्हणजे कितें जेन्ना जागा एक्वायर हे पळय एक जो पर्यंत आमकांय खबर नासले की खऱ्या अर्थान जी सुजाण जनता आसा तिचो एका सपोर्ट आसा हे आमकांय तशें खबर नासलें आज लक्षांत आयलो आनी ही नाटकां करणारे वेगळेच आसात जमून हाडलेले आसात भाडेकरू आसात जे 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 तुवें पाविल्ले इलेक्ट्रॉनीक सिटी कडेन विरोध करपाक आनी मोपाय पावल्ले तेच जर आसत जाल्यार मागीर तांकां कशा पद्दतीन हय माडाची प्रेतयात्रा काडली पळय घोगामां बीन लावन ते हेच लोक त्यामुळे हय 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 त्यामुळे तांची काळजी घेवप सरकार समर्थ आसा एकदा ताणें भुमिपूजन केलें की फुडें कांय जावचें ना खंयच व्यत्यय येवचो ना हेची काळजी घेवपाक सरकार समर्थ आमी सरा आतां सांगले आसा जे 3 पॉयंट आमी मांडला पयलो प्रश्न म्हणल्यार आमच्या लोकलांक जे कितें बेनिफीट मेळटा त्या सरान मान्य केल्लें आसा सेकंड पॉयंट म्हणल्यार आमचें जे देवूळ आसा हांगा हाज्याचें ती 4000 स्क्वेअर मिटर जमीन आयडीसीन एक्वायर करता ती सोडलेली ती तशीच आमकां डिफेन्सा वयता तेन्ना बी तेमी आमकां सोडून दिवचे आनी जेणे करून आमकां थंय वचपाक कसलीच अडचण येवची ना आनी थर्ड म्हणलें जाल्यार ते इलिगल पळय ते कितें आसा त्या सरान सांगलें आसा ते सर ते कितें ते डिसिजन घेतले आनी ह्या डिफेन्स एक्सपोक आमचो किटल गांवचो कांयच अपोज ना.